गोव्यातल्या काही वाठारांनी उदकाची समस्या निर्माण झाल्या. ओपाच्या उदक शुद्धीकरण प्लांटात सध्या उदकाची पातळी 3 मीटर आणि 3 सेंटीमीटरांचेर पाविल्ल्यान ह्या प्लांटात आता हेर पिठातल्यान उदक हाडटात खंय. लोकांक उदकाचो उणाव जावचो ना असे ओपा उदक शुद्धीकरण प्लांटाच्या एईन सांगले. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आज गोंयात गरमी खूब वाढलेली आसा आणि गरमी वाढलेल्यान सध्याक ओपाचे उदक जे आसा त्याचे लेवल जे आसा 3.3 झाले आसा. गेल त्या वर्षाक 3.67 असले, आता सध्या मातशे कमी आसा. तरी असताना ताणी सध्या पिठातले उदक काढपाक स्टार्ट केल्ले आसा आणि गांजेतल्यान उदक सप्लाय जाता, तशेंच साळोळचेन उदक सप्लाय जाता. अशें दिसता की उदक सारके उदकाचो लेवल आता परत वाडटलो आणि हांगा जे लोकांक जे उदक हांगसान पणजे सप्लाय जाता, फोंडे सप्लाय जाता, जे तिसवाडी सप्लाय जाता ते कमी जावचे ना. म्हणटरीर आज पळोवपाक गेल्यार लेवल आसा तो लेवल ताजे म्हणण्या प्रमाण लेवल सारको आसा अशें ते म्हणटात. असं सध्या आतां लेवल कितलें आसा उदकाचें ओपा? ओपाचें रिवर लेवल आसा आयचें 3.03 सेंटीमिटर्स. ओके. ते लास्ट इयर 363 सेंटीमिटर आशिल्ले. ह्या वर्सा कमी जावपाचे कारण म्हणल्यार लास्ट 2-3 डेज न्ही हे ते दोन तीन पंप जे ते पिठांतल्यान उदक काडटा ते तुमी शिफ्ट करपाचे आशिल्ले, ताका लागून ते खूब बंद दवरिल्ले. मे बी आज सांजचे सुद्दां तुमची ते सुरू जातले आनी परत आमची लेवल आसा ती रायज जातली. पिठां उदक काडपाक लागले. हय, पिठां उदक काडपाक लागले. 10-12 दिसांनी आसतले ते WRD पळयता एक्झॅक्ट ताचे डेट्स पूण पिठाचे उदक दोन पिठांतल्यान उदक आतां सध्या काडटा आनी थंय म्हणजे एज पर असिस्टंट इंजिनियर WRD आसा पळय ताज्या म्हणण्या प्रमाण ते लॉट ऑफ वॉटर इज देर पिट्स वी शूड नॉट फेस एनी प्रॉब्लम दीस इयर विथ रॉ वॉटर. उदकास आमकां म्हाका सद्यांनी चालू आसा, गांजेचेरूय चालू आसा. तांचोय पंप काल कितें बंद आशिल्लो ताका लागून स्लायटली आमचें एनवल लेवल देवा. अदरवायज इट वॉज कॉन्स्टंट मोर देन 3.5 आशिल्लो. तर अशें उदक कमी जालें मागीर तें साळोळ डॅमाचें उदक हाडटा. साळोळचें अजून चालू आसा. साळोळचें म्हाका दिसता जाल्यार म्हयनो म्हयनो जालो चालू आसा आनी तें कंटिन्युअस मेळटा आमकां. शॉर्टेज जावचें ना? भरपूर रॉ वॉटर खूब आसा म्हणून अशें डिचें म्हणणें आसा. सध्या सुरळीत आसा न्ही सगळें? हय, आमचें नॉर्मल पंपींग चालू आसा, केन्नाच आमी कंटिन्यू करूं ना. नॉर्मल पंपींगाचेर कांयच इफेक्ट जावना आनी हाजे फुडें तसोच उरतालो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.